तुम्ही आयज येयला हांगा साथ दिवपाक. म्हजें नांव रामकृष्ण जल्मी. गावडा कुणबी वेली धनगर फेडरेशनचो हांव उपाध्यक्ष आनी अध्यक्ष जो आसा तो आमचो गोविंद शिरोडकार. सेक्रेटरी आसा उज्वला गांवकार. हे जॉयंट सेक्रेटरी. मागीर बाकीचे सगळे आमचे पदाधिकारी आसात. हो आसा देवानंद आसा. हे सगळे पदाधिकारी आमी आज आयल्या. हरशीं आमी नॉर्मली आमी इंडिविज्युअल आमी सगळे येवन मदीं मदीं सपोर्ट करता मुवमेंटा बरोबर आसात. पण आज स्पेशल सांगपाक आयले सगळीं जाणां की हो जो चिंबलाचो गांव जो आसा तो इकॉलॉजिकली आनी एनवायरमेंटली आनी सोशली हो गांव इंटॅक्ट आसा. आनी हो गांवाक लागून हे बाकीचे सरावंडींग सगळें सेक्युअर्ड जाल्लें आसा. म्हणजे हांगासर मोठ्या प्रमाणांत फळां भाजयो रोयतात. जंगलांत हांगा बरी बरी वेगवेगळ्या प्रकारची मेडिसिन्स आसात. हांगा बर्ड्स आसा, एनिमल्स आसा, ते मोठे तळे आसा आनी ते फीश आसा. आनी ताका लागून हे जो प्रोटेक्ट जावपाक सामकी गरज आसा. आनी बेजिकली चडशे लोक जे आसा ह्या गांवांत जे आमचे ट्रायबल लोक आसात. आनी त्या खातीर आमी सांगूं सोदतात की हो जो लढो जो गेली 22 दीस जालो ज्या चिंबलकारांनी ऑर्गनायज केला आनी सरकाराक तेंच्यांनी जशी जशी जाय तशी तेंच्यांनी फायट दिवन तांकां सरकाराक नमते घेतलेले इनडायरेक्टली. पण आजून पर्यंत हो विशय सोंपलेलो ना. पण आमी आज सगळे जॉयंटली सांगपाक आयले की गावडा कुणी वेली धनगर फेडरेशन जें आसा ताचो फूल सपोर्ट ह्या मुवमेंटाक आसात. आनी हो जो तेंच्यांनी लढो उबारलेलो आसा त्या लढ्याक आमी तन मन धन सगळे प्रकारे आमी तेजे बरोबर रावतले. आनी जो पर्यंत हो विशय सुटना, जो चिंबलकाराच्या फेवर जायना तो पर्यंत आमी तेंचे बरोबर आसा. तर हांव चिंबलकारांचें खूब देव बरें करूं म्हणटा की तांच्यांनी गेली 20-22 दीस जाले हो कंटिन्युअस लढो दिवन आनी न थांबता हो लढो दिवन तेंच्यांनी एक आंदोलन एका पावंड्याचेर पावयलें. आनी देशभर हे आंदोलनाचो विशय आसतात. राती सुद्दां म्हाका एक चॅनलांतल्यान विचारलें हे खंय गा म्हणून एक विचारलें. तर हांवें सांगलें आमचेच लोक ते झगडटा म्हणून. असो विशय हो देशभर पावल्लो आसा. तो ताका लागून हो जो मुवमेंट आसा ताका आमी आमचो पूर्ण पाठिंबो आसात आनी आमी तांचे बरोबर फूल फेज आमी रावतली. उज्वला हाजे नंतर आमचे उज्वला गांवकर जे सेक्रेटरी आसा जनरल सेक्रेटरी आसा ते 2 उतर सांगतले. चिंबलकारांनी जे इतके दीस आतां हे स्ट्रायक केल्लो आसा सो आमचो फूल सपोर्ट आसतलो. पूण फक्त आमी हांव तुमच्या गांवकूयदाचे थ्रू CMाकूच सांगता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन निर्णय घेवन हे जो प्रपोजल हाडला मॉलाचे युनिटी मॉलाचे ते स्क्रॅप करची. कित्याक हेज्या वयल्यान आमचे ST लोकांचे जे लायलीहूड आसा ते सगळे डिस्ट्रॉय जातले. आतांचे जे पिडीन घेतला ते फुडें आमच्या फुडल्या पिडीक मेळचें ना. सो जाता तितके बेगीन हो जो प्रोजेक्ट आसा तो स्क्रॅप करचो. जॉयंट सेक्रेटरी हर्षा वाडकर 2 शब्द सांगता. हांव हर्षा वाडकर गांवकूयदाचे कमिटी मेंबर्स आसा आनी आयज आमच्या कमिटी मेंबर्सा भितर असो निर्णय जाल्लो आसा चिंबोलकारांची जी फाटले 21 दीस जी आपलो गांव वाचोवपा खातीर लढाई चालू आसा ते लढायेक हे गांवान युनिटी मॉल नाका असो तेंचो जो निर्धार आसा आनी त्या निर्धाराक ज्या तरेन आमी तांकां मदत करूं शकतात ती आमी तांकां मदत करतली. फाल्यां सकाळीं चिंबलकारांनी जर आमकां उलो मारलो की जर तेंच्या विरोधान सरकार जर कितें तर निर्णय घेता हे गांव वाचना असो निर्णय घेता आमकां जर गरज पडटा जाल्यार आमी दुसरे म्हणजे सरकाराक कळटा ते भाशेन आमी तेंच्या बरोबर लढपाक तयार आसा. आनी हांव ह्या माध्यमाच्यान सरकाराक सांगूंक सोदतां आयज युनायटेड नेशन सुद्दां प्रत्येक स्टेटीक गायडलायन दिता की ट्रायबल लोक जे आसा तांकां आयडेंटिफाय करा तांकां प्रोटेक्ट करा. तेजो फाटलो एकूच उद्देश आसा की आमच्या मार्फत ट्रायबल्सा मार्फत जे जंगल जमीन आसा ती प्रोटेक्ट जातली आनी ती इकॉलॉजी ती आमी म्हणटा आयज गोंयची इकॉनॉमी सुद्दां जी आयज उबी आसा ती ह्या ट्रायबल्सांच्या वोकेशनल स्किल्साचेर उबी आसा. तेंचें जें शेत करपाचें ज्ञान आसा तेजेर उबी आसा. आनी आमी पळयता की आयज हांगासर ह्या चिंबलकारांनी सांगलें बाकी लोकां कडेन आयुर्वेदीक डिग्री आसूं शकता पूण ह्या लोकां कडेन डिग्री शिवाय सुद्दां जें ज्ञान आसा तें ज्ञान ते कोणूच कम्पीट करूं शकना आनी ते कोणूच पुसून उडोवंक शकना. तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागणें मागता की हे जे आमी जे ट्रेजर आतां आमच्या तुमच्या समोर दवरलेले आसा फाटले 1000 पिळग्यो हे पालव धरून येयल्लो आसा आनी हेच जे ट्रेजर हेच जो खजाना जो आसा तो आमकां फुडलेशे कितलेशेच पिळग्यांक दिवपाचे आसा.
जे तुम्ही सांगता की युनिटी मॉलाच्या नावान आम्ही अमकीच जागा वापरतले 20,000 जागा वापरतले किंवा अशें हे जे तुम्ही आकडे सांगता तो कानान घालपाचो विशय आमचे कडेन तुम्ही करूं नाका. आमचे गांव कशे वाचोवपाक जाय, आमची संस्कृती कशी वाचोवपाक जाय हे आमकां पूर्ण खबर आसा. आनी गरज पडली जी शस्त्रां आमी शेतान घेवन वयतात तीच शस्त्रां घेवन आमी तुमच्या दारानूच उबी रावपाची तांक दवरता. आयज हांव चिमोलकाराची जी सगळीं बायलां आसा, आयज हांव कमेंट पळयता तेन्ना सगळे जाण म्हणटा वालोर चिमोलकार तुमकां, वालोर तुमकां चिमोलकार. आनी ज्या पद्दतीन त्या गांवची बायलां जी तेंचो निर्धार जो इतलो पक्को दिसता की ना हो गांव वाचोवंकूच जाय, त्या निर्धाराक आमी सलाम करता. आनी तेंच्या बरोबर आमी आसा, सतत आमी आसा. तेंच्यांनी आमकां फक्त उलो मारपाक जाय, आमी तेंच्या बरोबर आसतली. देव बरें करूं. चिमला जे एज्युकेशन चलता पळय आयज 22 दीस जाले आनी ते जाणटेल्या बाबान पळय जी वखदां सांगल्या पळय ती आमी केन्ना म्हणजे आश्चर्य दिसता की ही इतकी जैवीक संपत्ती आसा, ते संपत्तीची अशी तुमी नाशाडी करपाक उठल्या पूण कित्याक लागून? जर तर आमकां लोकांक नाका जाल्यार तुमी स्क्रॅप करा न्हू. हे लोकांचे हेजेर तुमी कित्याक खेळटा? तुमकां लोकांचे पडलेले ना? युनिटी मॉलाच्या नांवा खाली तुम्ही इतकी जैवीक संपत्ती नष्ट करता, काबार करता, तेन्ना लोकांनी करपाचें कितें? लोकांचे उदरनिर्वाहाचो प्रश्न जावन आसा. हां सर, तुमचें नांव सांगा. नामदेव फातर. तुम्ही आयज साथ दिवपाक आयले तांकां. ओके, मातशें सांगा कितें. आमी गोंयकार, हां आमी गोंयकार आनी हे सगळे लोक आसा ते गोंयकार. हां ते आतां कित्याक लागून हांगा वतले? तेंचे कारण आसा, ते सामके डिमांड आसा जीवन. आतां नियरली 60-65 वर्सां जाली गोंय स्वतंत्र जावन, अजून तांची परिस्थिती किंवा तेंचें जीवन अजून तशेंच आसा. ताचें कारण कोण? गव्हर्मेंट. हो खंयचो गव्हर्मेंट म्हणना, गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. त्या दृश्टिकोनान ह्या लोकांची थोडी मागणी आशिल्ली जी आतां जे हांगा मॉल येता आनी बाकीच्यो गोश्टी येता ती लोकांक पसंद ना. कारण कितें आसा? पयलीं जाल्यार हांगा जर मॉल गेले सकयल एक लेक येता. लेक आसा ती दर सांगता लेक आसा ते उदकाक जे प्रॉब्लेम आसा ते निसर्गाचे सगळे हे भागाक मेळटा. आनी फाल्यां ते लेकाचेर इफेक्ट जालो जाय, ते झाडां मरतलीं. झाडां मेले जाल्यार ते एनवायरमेंट पिड्यार येतले आनी थर्ड थिंग लोक आसा ते सुद्दां मागीर मरतले. सो आफ्टर ऑल हे प्रोजेक्ट करून लोक जर फाल्यां ना जातले उरना जाल्यार ताचो इफेक्ट कितें? हाजेर गव्हर्मेंटान विचार करपाक जाय. जी आतां इतलीं वर्सां पिळग्यान पिळगे तेंच्यांनी काडलेली आसा तेंचो डिमांड कितें आसा? हांगा मॉल नाका. दीस इज द मेन इशू तांचो. मॉल कित्याक नाका तांचे रिजनूय सांगिल्लें आसा. हाजे पयलीं IT आयिल्ली, ताजेर ऑब्जेक्शन केल्लें आसा. तरी सुद्दां गव्हर्मेंट ट्रायंग टू प्ले ही अशी गेम करून एक लोकांक कितें करपाक म्हणजे तुमकां लोकांचे प्रस्न ना, ओन्ली तुमकां कितें जाय? पावर जाय. प्रॉब्लेम्स पीपल जे आसा, गव्हर्मेंट ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल, टू द पीपल जाल्यार हांगा कितें करता? हाजेर विचार कर. आनी जास्त हिस्ट्री सांगपाची गरज ना. ही प्रश्न तुमकांय खबर आसा. मोस्टली ऑलमोस्ट सो मेनी बॅक हिस्ट्री खबर आसा. रिपीट केलें म्हणून आतां डिमांड आसा विचार करता लोकांचे डिमांड आसा तो पास करता. थँक्यू सर. उलयतले.